सुरुवातीला एक आम्ही गीत घेऊया Q16 पृथ्वी. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमच्या सुमियांची जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळी आसू. मोगाच्या बाबलीनो तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार हे मिसाची भेटेन वांटो घेवंक. जेन्ना आज आमी पवित्रित्वेची परब दबाज्यान समरमता. इत्रित्वी जावन आसा एक मिस्टेर. It is not a mystery to live, it is a mystery to solve. ती सुटावी करूंक अवघड, पूण जिवंक सोंपी. जे भाशेन बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो एकामेकाच्या मोगान जियेता, तेच भाशेन आमचे गोराबे एकामेकाच्या मोगान जियेता तेन्ना पवित्रित्वेचेर उपकार जातात. पूण हे जायते फावटी आमच्या जिवितांत चुकलां. आयज जायते फावटी एका गोराब्यांत भाव आपल्या भावाक पडयनात. जायते फावटी पूत धुवो आवय बापायचेर पत्तल्यात. ही आमच्यो सगल्यो चुकी ज्यो मोगाचेर आनी एकवटाचेर आमी केल्या त्यो ओळखून घेवन देवाची काकुतीक उलो मारुया. सगलीं बरोबर हांव पातकी आनी तुमकां बाबलीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडार चारून वायट आदरां बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासर भगवंती सदांच आमकां मरीक सगळे देवतां भक्तांक आनी तुमकां बाबलीनो म्हजे खातीर आमचे सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर पयदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणीच्या जिविताक पावूं.
थाळो सोडून देवाची मोहिमा गावुया. Spora deva, surgincia raya, surpodveda deva bapa, ami tuka wahakahanta, ami tuci stuti kota, ami tuka namaskar kota, ami tuka oimahita. Jatur Vaibhava Pasu Ami Tuka Dinvasta Moima Deva Usogni Ani Shanti Moria Bona Jamocha Sosani Sumia Eklia Zonit Puta Deva, Deva Chishili, Baba Chaputa, Tu Song Sarachi, Bab Kahachai, Amchi Kaklutu, Tu Song Sarachi, Bab Kahachai, Amchi Magni Ai Kunage. Uzbiak Oznai Amchi Kaplutko Mój Padeva Usoni Anishani Goria Gora Chamucha Sosani Kitya Bovi Atmya Sangati Deva Bapa Mój Mir Jésus Christ, éclose ton pauvre, éclose ton guitou, éclose ton pauvre, moi mandeba,onsori, anishani, onacha, monsanso, Pratwiya, Surgincha Bapa, Tuja Putan Pavitrat Memberobor, Ogom Porzoran Tunjietai. Tumi Tagui Zon, Orom Anishewot Naslolo, Amtu Muimebont Diu. Aiche Dobajik Purbedisa, Tumkan Tegang, Ekatri Ekadevak, Kalti Puni Ami Puni Pat Kurtau. Ani dinvashi karzan wakantau. पवित्र आत्मे उद्देशी जेजू तुझ्या पुता सोबी तुझ्या आपणायलोली भुरगीं तुवें आमकां केलें. हे अमोडीक देणी ह्या संवसारांत विस्वासीपणान सांबाळल्या उपरांत स्वर्गांत तुमची मोहिमेबोंत जिणेची वांटेली जावंक आनी सासणांक तुमकां वाखाणूंक आमकां पावय. आमचे सुमिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबीं पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणेच्या ससनांक. आमेन. A reading from the book of Exodus. Moses rose early in the morning and went up on Mount Sinai, as the Lord had commanded him, and took in his hand 2 tables of stone. And the Lord descended in the cloud and stood with him there, and proclaimed the name of the Lord. The Lord passed before him and proclaimed, the Lord, a God merciful and gracious,
slow to anger and abounding in steadfast love and faithfulness. And Moses made haste to bow his head toward the earth and worshipped. And he said, If now I have found favor in thy sight, O Lord, let the Lord, I pray thee, go in the midst of us. Although it is a stiff-necked people, and pardon our iniquity and our sin, and take us for thy inheritance. The word of the Lord. Thanks be to We God. shall sing the response, To you glory and praise forevermore. You are blessed, Lord God of our fathers. To you glory and praise forevermore. Blessed your glorious name. To you glory and praise forevermore. Your response? You are blessed in the temple of your glory. To you glory and praise forevermore. You are blessed on the throne of your kingdom. To you glory and praise forevermore. Your response? You are blessed who gaze into the depths. To you glory and praise forevermore. You are blessed in the firmament of heaven. To you glory and praise forevermore. Your response? बागीमोन पावलोन कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, खुशाल बरीत जायात, संपूर्ण जायत वचात, एकामेकाक हुर्बा दियात, एका मनाची जायात, शांतीन जियेयात आनी प्रितीचो आनी शांतीचो देव तुमचे सोवे आसतलो. पवित्र उमो दिवन एकामेकाक नमान करात. सगळीं भावार्थी तुमकां नमान करतात. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुम्हा सोमेस्ता सोवे आसूं. देवाचें उतर हें. देवाचे वचन. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जो आसा, जो आसलो आनी जो येतलो, त्या देवाक. सर्वेस्व तुमची सोवी आसूं. जुआ परमणी
Gesù Cristaचे शुभ वर्तमान जेजून निकोदेमाक म्हणलें, देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो, इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें पोरमोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जो कोण ताचेर विस्वास दिवता ताका कास्तीचें पोरमोण ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास दिविना ताचेर कास्तीचें पोरमोण पडलेलें आसा, कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार भावार्थ दवरूंक ना. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी मोगाच्या भुरग्यांनो, आयचे एक दोबाजीक पोरबे दिसा जेन्ना आमी होली ट्रिनिटी पवित्र तिवी ही व्हडली परब समरमता, इज मोर ऑफ ए थियोलॉजिकल फिस्ट. तुमकां कितें सांगचें तें चिंततालो. एक्चुअली होली ट्रिनिटी is a mystery to solve. It is not a mystery to live. आनी ह्या खातीर म्हाका उगडास येता, एकदां भायल्या देशांत गेलो तेन्ना एका गोऱ्याब्यान म्हाका जेवणाक आपयलो सांजेच्या वेळार. फादर म्हणूंक लागलो, तूं आमची इगोर्जीन कांय बरें काम कोत्ताय, कम टू आवर प्लेस वन डे इवनिंग, we'll share dinner together. I would like to meet you to meet my sons and daughters that I have. दोगांय गो बायलां आयलीं म्हाका व्हरूंक 5:30 कशीं आनी म्हाका डिनराक व्हेलो. तांची डिनर जाणा तुमी 6 वरांचेर सुरू जाता. आमच्या गोंयांत आमी उजत घालिना 6 वरांचेर रातच्या जेवणाक. जेवणाक गेलो तेन्ना ताणें आपल्या भुरग्यांक introduced Kelly. By way of introduction, the mother said, "Father, this is my daughter." And the father of the family said, "Father, this is my son." And together they said, "These are our 2 children." हांव घुसवलो. माय म्हणटा, "फादर, ही म्हजी धूव." पाय म्हणटा, "हो म्हजो पूत." आनी दोगांय म्हणटा, "ही आमचीं भुरगीं." आनीक दोगां धाकटुलीं आहलीं पळय तीं. They realized I was confused. आनी तेन्ना ती म्हणूंक लागली, "Father, these 2 children are from our second marriage. From first marriage, I have my daughter, my husband has his son. These 2, and these 2 children, small one, धाकटुलीं आहा पळय तीं आमचीं भुरगीं." मिस्तेर कसो. सादे वस्तू तो मिस्तेर जाता जाल्यार पवित्रीत बी कितें भाशेन मिस्तेर जालो आख्खे पवित्र सभेंत. बागयोंत आगोस्तीन, व्हडलो बागयोंत, he wanted to solve this mystery of Holy Trinity. आनी दर्याचे वेळेर तो पासोय मारता आसतना तो चिंतालो कशी सॉल्व करची पळय ती, सुटावी करची पळय ती. तेन्ना एक धाकटुलो भुरगो ताका दिश्टी पडटा आनी तो कितें करतालो, धाकटुलो बुराक काडला वेडेचेर आनी शिंपी घेवन दर्याचें उदक तातूंत घालता. वेता दर्यान शिंपी भर उदक काडटा, आपल्या भुरग्यांक घालता. बागयोंत आगोस्तीन पळयता कितें करता पळय तो भुरगो आनी भुरग्या लागीं विचारता, "भुरग्या तूं कितें करताय?" शिंपी घेवन उदक काडटा दर्यांतली आनी तुवें धाकटलो होणकूल काडला तातूंत घालताय. आनी भुरगो म्हणटा ताका, "आपूण म्हणटा दर्याचें उदक सगळें चुकयता ह्या धाकटल्या होणकुलान घालून, बुरकान घालून." आनी आगोस्तीन आसता भुरग्याक. भुरगीं मोद ताची येद्दो व्हडलो दर्या
आनी धाकटुलो हेजो होणकूल काडला बुराक काडला सगळें उदक तातूंत वयतलें आनी तेन्ना तो भुरगो म्हणटा तूं म्हाका आसताय ऑल दी एंजल्स इन हेवन दे आर लाफींग एट यू ते तुका आसता बिकॉज यू आर ट्रायंग टू सॉल्व दीस मिस्ट्री ऑफ होली ट्रिनिटी ती कोणाचें सॉल्व करूंक जायना खरेंच एक देव तेग जोण वन गॉड थ्री पर्सन्स आमचो देव म्हळ्यार एक पूण तो एकसुरोनूय ही इज नॉट अ लोनली गॉड ही इज अ कम्युनिटेरियन गॉड बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो ते समुदाय घडटा आनी ह्या खातीर बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो 1 + 1 कितले जाता हाऊ मेनी ऑल टुगेदर 1 + 1 भुरग्यांना सांगात 3 हांगासर एरिथमॅटीक लागून आमची हांगासर आमचो भावार्थ लागता बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो एक भावार्थ एक देव घडून हाडटा हें भावार्थ शिकयता एरिथमॅटीक शिकोवची ना एरिथमॅटीक म्हणटल्यार 1 + 1 + 1 = 3 हांगासर 3 लागूना हांगासर 1 लागता देव बाप देव पुत्र आनी देव पवित्र आत्मो एकामेकाच्या मोगांची येता आनी ह्या खातीर जेजूनी उतरां म्हणलीं आपल्या शिसांक धाडटा पळय तेन्ना ऑल ऑथॉरिटी इन हेवन एंड अर्थ इज गिवन टू मी गो इन द नेम ऑफ द फादर Son and the Holy Spirit. He did not say go in the names. Go in the name of the Father, Son and the Holy Spirit and baptize. जेजू तें सांगूंक सोदता सुरवातेक जेन्ना संवसार रचचो आसलो तेन्ना पवित्र आत्मो उदकाचेर झोंपोय मारतालो आनी मनशाक रचता आसतना बापानी उतरां म्हणलें लेट अस मेक or let us create man unto our own image and likeness. Let us make. ताचेर म्हणून येतालीं let me make man out of my own image and likeness. But these are the words let us make. म्हणजे बाप पूत आनी पवित्र आत्मो बरोबर आसली सुरवातेक सांगून बापान पुताक धाडलो आनी पुतान मागीर पवित्र आत्म्याक धाडलो जे भाशेन उदक आमकां कितल्या भासांनी मेवता 3 भासांनी मेवता स्टीम आनी कशें मेवता लिक्वीड फॉर्म आनी कशें मेवता इन द फॉर्म ऑफ आयज ते सगळे एकठांय केले उदकूच हे भाशेन पवित्र रितवी जावन आसा तर आयज आमकां ही पवित्र रितवी कितें शिकयता जायत 2 वस्तू आमकां शिकयता पयली वस्त आमच्या घोराब्यान आमी एकामेकाक मांदून घेवपाक जाय पयले स्वातेर आमच्या घोराब्यान आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक आसा तशी मांदून घेवपाक जाय जायते फावटी थोड्या आवय बापायक उमको भुरगो फेवरेट म्हणून आसता आपणाचो थोडी फावटी तें आसूंक पावना सगळीं भुरगीं एक सारकीं ह्या खातीर आवय बापूय कितें कातूंक आसतना भुरग्यां मदें पीस ऑफ केक एक सारको कातरूंक जाय आवय बापायन व्हडलो कातुलो तो ताका दिलो मागीर दुसरी म्हणटा मामा लाव्स हिम मच मोर दॅन मी दॅट्स द रिजन मामा गिव हिम द बिगर पीस असली वस्तू आवय बापायन करूंक पाना उपकारोना आपली भुरगीं एक सारकीं एक सारको आमी मोग करूंक जाय आमच्या भुरग्यांचो भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायचो मोग करूंक जाय ती आमकां राखता सांबाळटा जेवण कांडिता न्हेसयता पांगरयता धुता पुसता ल्हान आसतना जो मोग तांकां मेवलो तो मोगान फारीक करूंक जाय न्हूच भुरगीं आसतना आवय बापूय आपली जाणटी जाली पळय तेन्ना पर्यान हे भाशेन आमच्या घोराब्यान आमचे घोराबे मोगाचे जावपाक जाय आयज कितलीं आमची आवय बापूय जांची भुरगीं
व्हडल्या व्हडल्या जाग्यांचेर काम करता, व्हडल्या घरांत रावता, पूण तांची परिस्थिती आयज कितली पास्ट जालेली आसा. आयज थोडी फावटी पुतवांक दुवांक वेळ ना म्हातारी जालेल्या आवय बापायक पळोवपाक. तांकां एक वचन कशें जालां. कित्याक आज आमचो संवसार युटिलिटेरियन जाला. तुजो फायदो मेळोसर हांव तुजी सेवा करतां, तुजो फायदो मेळो ना हांव खोंट मारतां, काम जालें वयज मेलो. हे भाशेन आमचें जिवीत जालां. म्हणटकच पयली शिकवण आमच्या गोराब्यान आमच्या भाव भयणांचो, आमच्या आवय बापायंचो, आमच्या भुरग्यांचो आमी मोग करुया, मोगान आमी वाडुया. तेन्ना तरेतरेचो उपकार आमच्या गोराब्यान दिश्टी पडटलो. होच उपकार जुजे मारिया आनी जेजू हांच्या गोराब्यान दिसून येतालो. आनी जीं तांची नदर घालतालीं तांकां बरें दिसतालें, शांती फावो जाताली. नाजरेताक आसली पळय तेन्ना जायती फावटी कोणाच्या गोराब्यान तो झगडी जालां ती फामील येताली आनी म्हणटाली या आनी जुजे मारिया आनी जेजूच्या गोराब्याचेर नदर घालुया, तांच्या उमऱ्यार बसुया, तांच्या बोलकांचेर बसुया, गजाली मारुया. आनी तांचेर बसल्या उपरांत तांकां शांती फावो जाताली. हे भाशेन आमचे गोराबे तसले करूंक आमी वावरुया. आनी दुसरे सुवातेर आमी सगळे गोराबे एकठांय करून आमचे समुदाय गोट करूंक वावरुया. चर्च इज अ कम्युनियन ऑफ कम्युनिटीज. आमचे पिरगोचेर जायते सॅक्टर आसा आनी हे सॅक्टर सगळे एकठांय जावन आमची पवित्र सभा ग्रेस चर्च आमी घडोवन हाडटा. हे असलें भावपण न्हूच आमच्या गोराब्यान आमच्या वेगवेगळ्या सॅक्टरां मदीं आसूंक जाय, एकामेकाचो हुस्को. आनी भोव करून ह्या दिसांनी जेन्ना आमच्या मदीं आमी पळयता कोविड-19 ह्या पिडे खातीर पिडे वरवीं जायते आमचे भाव भयणां बेकार पडल्यात, तांकां तांची जोड उणी जाल्यात. लेट अस बी कन्सर्न अबावट देम. आज कितले जाण काम करताले ते तांचें काम बंद पडलां, तांचे लागीं पयसो ना, कितें आसा पळय तें म्हणून काबार जाता, वीड लागना. जेन्ना आमकां असले मनीस दिश्टी पडटा तेन्ना जायते फावटी आमी विचारता यू नीड एनी हेल्प. आमी विचारता, लेट अस नॉट आस्क. इफ आय फील दॅट पर्टिक्युलर पर्सन नीड्स माय हेल्प, लेट अस बी जेनरस इन गिवींग द हेल्प विदाउट बींग आस्क्ड. विचारिनाकाय डू यू नीड हेल्प हें विचारिनाकाय. तुका तो दिसता त्या म्हज्या भावाक गरज आसा म्हणून उदारपणान ताका आदार दी. तेन्ना हो मोग आमचे मदीं जिवो जातलो आनी वाडटलो आनी पवित्रतेचो उपकार आमकां फावो जातलो. तर हे भाशेन पवित्रत्वी आमकां शिकयता. ह्या खातीर हे पवित्रत्वेक ह्या धाकट्या गायनांतल्यान देवाक आर्गां दिवया, ताची स्तुती आमी गावुया, ताची वाखाणणी करुया. बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा एकठांय जियेता ते भाशेन आमकांय जिवंक शिकय म्हणून तेच कृपा आमचेर वतय म्हणून मागुया. I praise you, Father. I praise you, Son. I praise you, Spirit. All three in one. I praise you, Father. I praise you, Son. I praise you, Spirit. All three in one. I raise my hand and lift your name till all the world will all acclaim this unity. Your
the Trinity. We bow before this mystery. All together now. We praise you, Father. We praise you, Son. We praise the Spirit. All three in one. We praise you, Father. We praise you, Son. We praise you, Spirit. All three in one. We raise our hands and lift your name till all the world will all acclaim this unity, your Trinity. We bow before this mystery. We bow before this mystery. मोगाच्या बाबडीनो आमचो बाबार्थ जो जिवार्थ जाला होच बाबार्थ आतां उबी रावून आमी परगटुया. सत मानतान देवाक, सोर पवित्र बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्मे वरवीं गुरवी सांबाळलो. हांव कार्मरीतान जल्मलो, पोंच पिर्दकात ताणें कोसुसली, ताका कुर्सार जुळलो, तो मेलो आनी ताका निखिपेलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यातलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पयलीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिवे मेल्यांची मुर्सिबी करूंक घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठाण, पातकाची वखसणी, कुडीचें जेवणपण, सासणेचें जिवीत. आमीन. आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो बापा मुखार घालुया. For the Pope, the Bishop, the clergy, and the religious, that they may unitedly work to build a human community in peace and faith. We pray your response. For our political leaders, that they may open their minds to the well-being of the people in these troubled times. We pray your response. For each one of us, that we may understand the meaning of the Holy Trinity and live in love and unity with our neighbors. We pray your response. Just as God the Father takes care of each of his creation, we pray for all the parents that they may take the responsibility to raise their children as per the will of God. Your response? For the people around the world suffering due to COVID-19 and other calamities, that God may protect them and be their strength. We pray your response. Abba, Father, listen to all our prayers and petition and grant our heart's desires. We make this prayer to Christ our Lord. Amen. Amen. Betonek kami git kimaya C31 Sonsaran Leo Mozart Beto. Include
तुमच्या बाबडीनोय म्हजें तुमचें बलिदान सर पजिता देवा बापाक मानता तसलें जामन मागात. हे तुमच्या हातांतली बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून दिवन. सर्वेस्पर आमच्या देवा बाबार्थान आनी मोगान पवित्र रितवेचें नांव उच्चारून तुका भेटयता ती आमची सेवेची देणी पवित्र कोर आनी तांचे वरवीं आमीच तुका सदां ओंपलेलें बलिदान जावंक निर्मी. जेजू क्रिस्त आमचे सुमये वरवीं सर्वेस्पर तुमची सोबीं आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पजिदरां सासणीच्या देवा सर काडयां सर ताय आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या एकल्याच पुतान पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकूच देव एकलो सर्वेस्पर. पूण तुमी एकूच देव आसतना एकूच जोण न्हय बगर एकाच देव सैमाचेर तेग जोण. तुवें उगडापो करून दाखयलोलो हो तुजे मोहिमेचो गूट आमी तीर भावार्थान सोत मानता. आनी तुज्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची तीच ओतोर नासलोली मोहिमा खालती पडी ओडकोता. खोरे आनी सासण्याच्या देवा एक एकल्या जोणाचो विशेष गूण आनी तेगांयची एकूच सैम आमी सम सारकी मोहिमा वंदून तुका आमी पोरनिपाट कोत्ता. हीच मोहिमा वाखाणून देवदूत आनी सर्गीचे दोलबार एकाच ताड्यान तुजें किर्तन निरंतरी गायतात. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदिणी पवित्र करपाक मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कसो मरण सोसूंक विचारी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणीक कोराराची रगत. पातकांचें बोगसणें मेटच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमच्या पासत तें वारोवतलें.
हें म्हजें उगडासाक करात. Bawartaco gut porgotunya. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरोणची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतलें आमी समेजतांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आमच्या पाप सैबाक, फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापाक, फिलीप आमचे गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जन्मपणाचो बरवां सदर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टाक गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखार मोडपणूक फावो कर. आमा समेस्तांची आनी बो करून सगळे आमच्या भाव भयणांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कार मारये देवाचे माये संगाती तिचो पोती बागयोन जुजे बागयोन धरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणीच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगाता, त्यात जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुर पदवेदार बापा सुर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो एक दीव तेग जोण एकामेकाचे एकवटान आनी मोगान जियेता. आयज किरीत भाशेन मोडलेल्या गोरेब्यां खातीर आमी मागुया. जावं धाकटुल्या कारणांक लागून भुरगीं आवय बापायचें घर सोडून गेल्यांत, जावं धाकटुल्या झगड्याक लागून घोवान बायलेक सोडला, बायलेन घोवाक सोडल्या, आनी भाशेन हे घोराबे फुटलेले जाल्यात, मोडलेले जाल्यात. जो मोग पवित्रीत बीन आसा त्या मोगान असल्या गोराब्यांक हात लावन ते परतून एक करूंक सुर्गीच्या बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां आनी प्रयोजन खा पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरभाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सुमी जेजू क्रिस्ता तुमच्या दुर्मृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या बाबार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणीच्या ससनांक सुमेची शांती सुरंकाल तुमची सोबी आसूं. एकामेकाक मोगान आसत्या तोंडान क्रिस्ताची शांती वांटुया. पीस बी विथ यू.
देवाची शिडी संवसाराचे पाप काढले. आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काढले. आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काढले. आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त दुसरो जून पवित्रित्वेचो आमकां सोडूंक तो आयला, आमकां नवें जिवीत दिवंक आयला आनी नवी जिवीत दिवंक दिसपट्टी आपल्या मासा रोगतान आमकां पोसता. येताच्या जेवणाक आपयल्या तितली आमी सुभागी. भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you in my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Pratvia Sorginच्या बापा, तुज्या पुताच्या मासा रोगतान तुवें आमकां दादोशी केलें आनी तुज्या देवीक जिवान आमकां बोल्लें. ह्या सर्गींच्या पोसनाचे गोठायेन जेजू सवें पवित्र आत्मे वरवीं सगल्या आमच्या चिंतनांनी, उतरांनी आनी कोन्यांनी तुमकां त्या गाय जोणांक आमी मोहिमा दिवंक पावूं हें देणें आमकां फावो कर. आमचे सोमयान जेजूचे नांवी. Amen. सर्वेस्पो तुमची सोबी आसूं.
तुमचे सवे असो सोरपैदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन मोगान आनी एकवटान एकामेकाच्या जिवंक तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटाक आमी गीत घेवया E13 वाकांनी. Wakani de baba pa Wakani da chabuta Wakani povitratmya Ujnarak moi marga Apnai litachi burgi Wakanu takasoda Harukak mundundinwa Surui li babultachi Daci ruste bun visma